आरजीपीचो MLA विरेश बोरकार हाणें कन्नडाचो अध्यक्ष सिद्धना मेथी हाची बरीच विचारपूस केली। प्रुडंटाचेर दिल्ल्या इंटरव्यूचेर तेणें मेथी हाची बरीच दिंड काढली। आता थोड्या वेळ पयलू हांवें प्रुडंटाचेर जो मेथी म्हणून आसा काटी तेजो इंटरव्यू पयलो। आमी इतली वर्सां गोंयकार ह्या भायल्यांक ज्यांच्यांनी आमची जमीन खाल्लेली आसा, ज्यांच्यांनी आमचे धंदे खाल्लेले आसा, ज्यांच्यांनी आमची कामां खाल्लेली आसा आनी ज्यांच्यांनी आमकां जगपाक पासून नाका शिवड केल्लो आसा, ज्यांच्यांनी क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडोवन गोंय आनी गोंयच्यो जमनी सोंपयल्ल्यो आसा। गोंयकारांक आयज आमच्याच गांवांत रावपाक भियात दिसता। अशी परिस्थिती ह्या भायल्यांनी ह्या घाटयांनी हाडून दिल्ली आसा। आनी आयचो इंटरव्यू जेन्ना पळयलो तितून इतलेंच कळटा की हांकां आमी घाटी कित्याक म्हणटा हें तेणेनूच प्रूव केलें। त्या इंटरव्यूचेर अशें दिसून येयलें की पयलू म्हटल्यार तेणेन ते तोंडान कितें घातलेलें पळय तें पयलू भायर काडपाक जाय आसलें आनी मागीर तो इंटरव्यू दिवपाक जाय आसलो। पण तो इंटरव्यू तसोच दीत गेलो। जेन्ना आमी गोंयची म्हणटा तेन्ना गोंयची लँग्वेज जी कोंकणी आसा, भास जी आसा कोंकणी आसा, ही भास सारकी उलोवपाक पयलू म्हटल्यार कळपाक जाय। ती तेका सारकी कळना। तो उलयता आसतना म्हणटा की भावा भयणा, आतां भावा आनी भयणा खंयची? जेन्ना इतली वर्सां गोंयकार रावले, आमच्या जाणट्यांनी ह्यो जमनी कसयल्यो, ह्यो जमनी बसयल्यो आनी फुडल्या पिळगेक ह्यो जमनी मेळटल्यो अशे रितीन काम केलें। पण ह्या भायल्यांनी येवन ह्यो जमन्यांचेर कब्जो केलो, ह्यो जमन्यो आडयल्यो, गोंयकारांक काबार केले आनी वयल्यान तो सांगता आमकां लागून तेंकां लागून आमची इकॉनॉमी चलता म्हणून। पयलू आमचे जाणटे करताले कितें तर ही शेतां भाटां दोंगर कोण रोयताले, दर्यान वचोन नुस्तें कोण हाडटाले? तो म्हणटा नुस्तें मेळटा तेंकां लागून म्हणटा। आनी आमचे नुस्तेकार करता कितें? आमचे नुस्तेकार येता आनी बाजार जो आसा तो ते रन करता म्हणटा। आतां मडगांवचो बाजार जो मडगांव SDPDA बाजार आसा तो कोणान खाल्लोलो आसा? कोण येवन येता? आयज ह्या भायल्यांक इतली मस्ती मारलेली आसा की ते तकलेच्या वयल्यान जे उदक आसा ते देंवल्लें आसा। आमी खूब पासियेंस काडीत आसा, गोंयकार खूब पासियेंस काडीत आसा। पण कांयच्या इंटरव्यून इतलें कळोन येयलें, जेन्ना इंटरव्यू बसून घेता आसतना म्हटल्यार प्रत्यक्षान हांवें फर्स्ट टायम एक इंटरव्यूचेर गायी मारता, डायरेक्ट गायी मारता अशें म्हणून तेणें डायरेक्ट गायो मारून सांगल्यो। कोणूच इंटरव्यून गायो मारना हें सगळ्यांक खबर आसा। पण हो मेथी, हो घाटी हेणें इंटरव्यूचेर गायो मारल्यो आनी हेकाच लागून आमी हांकां घाटी म्हणटा। कित्याक हांकां रीत ना, खंय कितें उलोवपाची, खंय कशें जगपाची, खंय कितें करपाची हें तांकां मात्तूय रीत ना, तांकां देख ना। तांकां फक्त जमनी खावपाच्यो, लोकांक काबार करपाच्यो, क्रिमिनल एक्टिव्ह करपाच्यो हीच संवय आसा आनी तेच ते हांगा गोंयांत येवन रिपीट करता। आमचो कल्चर प्रोटेक्ट करपाचो, आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाची हें तांकां ना, आमची भास राखपाची हें तांकां ना। इतले सगळें जावन तो परत म्हणटा, जेका तेन्ना क्वेश्चन केलो तेन्ना तो तेका विचारलें की तुमी इनलिगल रावता, तुमी इनलिगल घर घेता, तुमी इनलिगल घरां बांदलेली आसा, जागे हाडयल्ले आसा। तेन्ना एक विचित्र तो म्हणटा आमी जेन्ना जन्माक येयले तेन्ना आमी कशे येयले, तेन्ना आमचे कडेन कितें आसलें, आमी तेन्ना इनलिगल नासले। म्हटल्यार तो म्हणपाक कितें सोदता की बाबा
लिगल म्हटल्यार कितें हे ताका खबर आसा काय ना, हे तकलेन ना तेच्या. कारण कितें आसा, जेन्ना जमीन आसा ती जमीन लिगल आसा, म्हटल्यार कोणाच्या नावार आसा ती लिगल आसा, आनी जेन्ना ते जमनीचेर बांदता तेन्ना लिगल सगळी अप्रुवलां घेवची पडटा. आनी तो म्हणटा जल्माक येयले तेन्ना आमी कोणाचे हितून नासले, म्हटल्यार कोणाचे नासले म्हटल्यार तुका आवय बापूय नासले दिसता, तुका आवय बापायचें नांव नासलें. इनलिगल कसो म्हटल्यार इनलिगल म्हटल्यार कितें, कोण इनलिगल खंयच्यान येता आनी कशें कितें करता हें तुमकां चड खबर आसतलें. तुका आवय बापूय नासलो दिसता, कित्याक ते आवय बापायचें नांव तुका लावंक नासलें. तुम्ही जी डेफिनेशनां हाडटा आनी गोंयकारांक पिश्यान काडपाक सोदता पळय, हें प्रत्यक्षांत दिसून येता. कित्याक हेज्या पयलींय तुमच्यांनी खूब नाटकां केल्लीं आसा आनी आतांय करता. तुम्ही म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष जो आसा जावं आमी आसा, आमी उलयता तुमच्या अगेन्स्ट उलयता, वोटिंगेक लागून उलयता, पॉलिटिक्स करता. अरे पॉलिटिक्स तुम्ही करता, तुम्ही वोट बँक केल्ली आसा, तुम्ही आपणाची वोट बँक करून आपणाचे पंच मेंबर हाडलेले आसा, सरपंच हाडलेले आसा, काउन्सिलर हाडलेले आसा, आनी आतां झेडपी हाडलेले आसा, आनी आतां तुम्ही म्हणटा आमी आमदार हाडटले, आमी सीएम हाडटले, आमी मिनिस्टर हाडटले, फुडें एमपी हाडटले, आनी तुम्ही म्हणटा आमी पॉलिटिक्स करता. तूं म्हणटा हांव निवडून आयला तो बेश्टो. हे पॉलिटिक्स करून आमकां कितें कितें म्हणून गायो मारून. अरे तुमकां खंयच्यो गायो मारल्या, खंयच्यो गायो मारल्या दाखय, एक तरी व्हिडिओ दाखय, एक तरी व्हिडिओ दाखय जितून आमी तुमकां गायो मारल्या. आमी आमची अस्तित्व जे आसा ते राखपाचें उलयता, आमी सदांच आमचे गोंय राखपाचें उलयता, आमची आयडेंटिटी राखपाची उलयता, आमच्या गोंयकारांक राखपाचें उलयता. आनी तुमी फक्त गोंय काबार करपाचें उलयता, तुमी गोंयच्यो जमनी काबार करपाचें उलयता, तुमी आमचे धंदे काबार करपाचें उलयता, आमचे जागे शेतां भाटां सगळीं सोंपोवपाची उलयता. चोरले मरे तुमी आमचे जागे, आनी तुमी म्हणटा कितें आमी कितें केलें, आमी भाव. अरे कसले भाव, चोरता ते भाव. आनी हो सरकार तांकां राखता. ताणें क्लियर सांगलें की ह्या सरकारांनीच आमकां काडलेलें आसा फुडें म्हणून, आमकां फुडें व्हरता म्हणून. आनी गोंयकारांनी आयज आयकोंक जाय, हें समज चालूच उरलें, आयका सारकें, हें समज चालूच उरलें नाल्यार गोंयान गोंयकारांक रावपाक दिवची ना. ही दादागिरी जाल्या, आमकां तरी सहन जायना, रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तरी सहन जायना ही दादागिरी. हे कोणाक जाता नाल्यार गोंयकारांक ओगी रावपाचें, हेंची उतरां आसा ती आयकोपाची आनी तोंड बंद करून ओगी रावपाचें. घरान येवन मारतले, फोडटले, मर्डर करतले पळय तेन्ना कळटलें तुमकां, म्हटल्यार तुमची फॅमिलीचेर येतले तेन्ना कळटलें. तेच्या पयलीं काय कळपाचें ना. म्हादयचो प्रश्न विचारलो तेन्ना सांगता म्हादयक कोण आहले, कितें आहले काय म्हणून. अरे तूं खंय न्हिदलोलो म्हादयक, वतो विचार मार तुमच्या सीएमाक कर्नाटकाच्या. तूं कोणाकडेन आसा म्हटल्यार कर्नाटकाच्या सीएमाक वचून विचार की म्हादय आमचे अजून पर्यंत कित्याक दिना. तूं तुमच्या थंय कर्नाटकांक विचार, ते झगडटा म्हणटा पळय, ते जेलीन गेले, हितून गेले, तितून गेले म्हणटा पळय. गोंयान येता म्हादय, ती तुमी आडोवपाक सोदता, उदक तुमी आमचे खावपाक सोदता आयते, आनी वयल्यान तूं म्हणटा म्हादय वांगडा आसा. कितें आसा तुमी, कितें केला तुमी, खाल्ला तुमचो जागो, आख्खे उदक काबार केलें तुमी, कांयच दवरूंक ना, इंडस्ट्री सोंपयल्यो तुमी. कसले इंडस्ट्री धंदे आयज गोंयकारांक काय मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. आनी तूं उलोवन आमकां दाखयता आमी भायर वचपाची, आमी भायर वचपाची. तुमकां राग येता वचा, साटली पोटली बांद आनी वचा घाल्ले. इतली मस्ती मारल्या म्हटल्यार तुमी आमी पिशे समजल्या, पॉलिटिक्स करपाक येयल्या म्हणून समजल्या. पॉलिटिक्स तुमकां कोणान केल्या पळय तांच्यान वोट बँक केल्या. तुमच्या दारान येयल्ले आमी, तूं म्हाका आमकां म्हणटा की एक सीट वाजून येयला, ते कशें येयला आमच्या घुस्तार, म्हटल्यार आमकां तांबडे मारून वयला. आमी सत्य दाखयल्लें आसा, आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील दाखयल्लें आसा लोकांक, आमी लँड प्रोटेक्शन दाखयल्लें आसा, आमी कायदे दाखयल्ले आसा, आनी कायदे उलयल्ले आसा विधानसभेन. जे इतले आमदारांनी तेजे पयलू उलोवंक ना, इतले सरकार, इतले ऑपोजिशन कितलेशे येवन गेले, तेंच्यान उलोवंक जाल्लें. आयज गोंयकारांक त्रास भोगचे पडटा, आयज मर्डर जाता, रेप जाता, चोरी जाता. कोणाक लागून, तुमकां लागून. तुमी आमकां शाणपणां सांगता. इतली मस्ती मारल्या तुमकां. आयज तुमी परक्या हितून आयला म्हणून ओगी रावन काम करपाक जाल्ले, मात आयज तुमी माथ्यार बसल्या.
भायर तुम्ही दवरितले आमकां येन्ना म्हटल्यार कितें करपाले देवा खबर आनी केल्लें आसा हेजे पयलू आयज तुमकां इतले सुशेगाद जगपाक मेळटा हांगा वयल्यान तुमी आमचेर चडटा आमकां नाका चोड करता ही दादागिरी जाल्ली आसा ह्या सरकाराच्या कुस्तार जो दामू नायक आसा जो प्रमोद सावंत आसा हांकां मजेकार म्हणून दिले हांकां जाय तशे स्किमी दिल्यो हांकां जाय तशे पयशे दिले सगळ्या वाटेन हांकां इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा हांकां धंदे दिले हांकां कामां दिली आयज तुमी पळया गव्हर्नमेंट जॉब जे गव्हर्नमेंट जॉबाक लागून आयज गोंयकार सामके रडटा केन्ना मेळटलो आमकां जॉब केन्ना मेळटलो जॉब ते गव्हर्नमेंट जॉबाक पासून भायल्यांक भरल्या बरे बरे पोस्टांक भायल्यांक भरले कोणान केलें गोंयकारांनूच चिता कोणान केलें ह्या सरकारान केलें आनी तुमकां दिसता की हो सरकार परत तुमकां कामाक लायतलो तुमकां धंदे दितलो नाल्यार तकलेंच्यान उडया कित्याक फुडें आमी समज जागे जायना गोंयकार समज जागे जायना नाल्यार हे भायले येवन सरकार करतले आनी हे जाल्ले आसा ह्या इंटरव्यून तरी म्हाका तरी दिसोन येयल्लें आसा की तेंच्यांनी पेस दवरलेलो आसा आमी केल्या म्हणटा वोट बँक ते आमी केल्या वोट बँक आमकां करून दिल्या म्हणटा वोट बँक कोणान दिल्या गोंयकारांनीच दिल्या गोंयकार ह्या आमदार ह्या पॉलिटिशियनांनी दिल्या म्हटल्यार ही वोट बँकाच्या जोराचेर सरकार जातले आनी सरकार मागीर कितें करतले तुमकां सगळ्यांक खबर आसा लाचार जावं नाका गोंयकारांनो लाचार जावं नाका यांच्या लाचार जाले नाल्यार आमकां गोंयान आनी रावपाचें ना गोंय सोडपाचें पडटलें आनी रेव्होल्युशनरी गोल्स एवरी टायम सांगताले तुमकां एवरी टायम की बाबा हे येयल्या गोंय काबीज करपाक कॅप्चर करपाक लागून म्हणून आनी हेच दिसून येता तेंचेर सादी कोंकणी उलोवंक जायना तूं इतलो म्हणटा गोंयकार नाल्यार तुमच्या हितून कन्नडिका कित्याक स्कुलांनी कन्नडिका कित्याक करता कर मरे कोंकणी उलोवंक लाय मरे भुरग्यांक कोंकणी तुमी कशें कन्नडिका थंय स्कुलां ओपन केली कशी कित्याक केली सांग मरे तुवें उलोवपाक जाय आसलें तेन्ना की बाबा आमी कोंकणी शिकता तूं पयलू कोंकणी शिकपाक जाय आसलो तूं 53 वर्सां पयलू आसली बस जाली आमकां हाडून दवरिली नाल्यार तुवें कितें करची आयज हाडटा जीएमसीन बस हाडटा म्हटल्यार तुमी थंय येवपा सावन जीएमसी जाता कित्याक बस तुवें हांगा जाय म्हणून तुमकां लुटी पडटा तें वचोन पळोवपाचें ते वडान 121 बेड पासून मेळना एक बेडार दोग जाणांनी न्हिदेता ही रियलिटी आसा गोंयची आयज जीएमसीचे लोड कित्याक आमच्या मतदारसंघात जीएमसी येता कितलो लोड पडटा आमकां फोनार फोन येता हे भायली येती आनी आमची बेड कॅबज करती आनी गोंयकारांक जमनीन न्हिदची पडटी हे चालू आसा आनी हो म्हणटा कितें की आमी तुमकां हेल्प करता म्हणून आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून आमी गोंयकार जाली म्हणटा तो अरे बाबा मातसो याद धर गोंयकार आसा अजून जिते झगडपाक आसा जिते आमी न्हिदोंक ना ते थंय दामू नायक भाशणां दिले म्हणून सोंपोंक ना गोंयकार तुमकां आमी घेतले तुमी हे इंट्रस्ट आसा सगळो आमकां आसा इंट्रस्ट वोट बँकाक लागून गोंयकार आसा जिते आनी हे तुमकां दाखयता इतली मस्ती मारल्या आमचे जमन्यो खाल्ल्यो वयल्यान शाणपणां आमकां म्हटल्यार खावन जेवन आमचेर हागता तुमी ही परिस्थिती आमचेर जाल्या आनी बिंदास अरे बाबा तुमची इतली कापसतात की बाबा बिंदासपणे तुम्ही गोंयकारांक तोमणे मारीत आसा आनी गोंयकार सहन करीत आसा दीस रात गोंयकार सहन करता तुमचे तोमणे आमी जेन्ना काम केले आमी कोणाक रुपया दिवंक ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक ह्या घाटियाक सांगपाक सोदता जो घाटी आमकां सांगता की बाबा आमकां लागून येयली आमचे हे केली म्हणून तुमी थंय घेता मरे पॉलिटिशियना कडेन पयसो तो दडयार तुमकां वाडीत आसता मरे पयसो त्या दडयाऱ्याक आनी तुमचे बाकीचे जे कोण आसा पळय तेंकांय सांगता आमी कोणा कडले पयशे वांटूंक ना गोंयकारांनी काळजांतल्यान मनांतल्यान तनांतल्यान सगळ्यान आमकां मतां मारल्या
आनी हो कारण तो कित्याक 2022 मतां मारपाचो हो कारण कित्याक आमकां खबर आसले आनी ज्या गोंयकारांक 10% जे गोंयकारांक खबर आसले तेंच्यांनी आमकां मतां मारलेली आनी ते प्रत्येक गोंयकार आयज खरे जावन उठलेले आसा आनी तुमी चोरपाक उठल्या सोपोवपाक उठल्या तुम्ही म्हणटा बिल्डर लॉबिंग व्हडले व्हडले कोण येता तांकां तुम्ही काय करना बारीक हांकांच हे करता म्हणटा अरे बाबा याद धर आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघात 250 कोटीचे हॉटेल येताले ते आम्ही प्रोटेस्ट करून बंद केले आणि तुमच्या सरकारान तांकां अप्रुवल दिले तू यो मरे करपाक तुमचे मेळावे करता मरे तुम्ही कर्नाटका मेळावो ते कर्नाटका मेळावो करपाक जाल्ले प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक यो मरे तुमच्या वयर दोंगरांचेर साकवाळे अख्खे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा टाटा हाऊसिंग जाल्ले आसा पुरवांकरा जाल्ले आसा थंय भुतानी प्रोजेक्ट येता तेन्ना खंय न्हिदलेले तुमी मेळावो घेवपाचो मरे थंय बंद करपाक आमी कितलेशे प्रोजेक्टांचेर कंप्लेन कितलेशे प्रोजेक्ट बंद उडयले गोंयभरान कोर्टान गेले मरिंदा सारको प्रोजेक्टाचे कोर्टान गेले तो बंद उडयलो गोंयकारांचे लायव्हलीहूड राखपाक लागून थंय केन्ना कित्याक न्हिदलेले तुमी तुमकां जाय पयसो तुमकां जाय गोंय सोपोवपाक आनी काय नाका तुमकां गोंयचे मोग ना तुमकां मोग म्हणटा तो गोंयचो ना तुमकां फक्त जाय पयसो इलेक्शन टायमार पयसो वाडटा घेता तो पयसोय घेवन तुमी आपणाचे बसयल्ले आसा आनी तुमी तांकां हितून हाडलेले आसा रुलिंगान हाडलेले आसा आनी सरपंच ते साकवाळेचे सरपंचाची लिस्ट काउंट करून सांगता आमकां तूं लिस्ट काउंट करून सांगता म्हटल्यार आयज अशी परिस्थिती निर्माण गोंयान जाल्ली आसा की बाबा ह्या घाटयांचे आमकां आयकोचें पडटा घाटयांचे खरें तो इंटरव्यू पळोवन म्हाजी तकली पासून सटकली हांव इतलो लेट लायव्ह येवपाचो कारण होच कित्याक हिंका इतली मस्ती म्हटल्यार गोंयकारांक तेंच्यांनी केल्लस आनी कांयच म्हटल्यार तांकां गोंयकारांक व्हॅल्यूच ना कशें धरलेलें आसा हाडटले बसयतले म्हणटा तो एकटो शेटकर म्हूण आसा तो सांगता आपूण झेडपी इलेक्शनाक बसता शेटकर झेडपी इलेक्शनाक बसता म्हणटा आनी निवडून येतलो म्हणटा बाबा आनी सिटाची टिकेटी मागता हे बीजेपी कडल्यान आनी कोणा कडल्यान दिया टिकेटी सोपया गोंय काबार करया बीजेपीन जे केला पळय ते सगळे काबार करून उडया दामू नायकाक सांगता मातशें तरी हे लज धर लज हे सद्याक चल्ला पळय तुम्ही ते फेटे मारता तेंचे तुम्ही तेंची हे घालता आनी तेंचे स्टेजीर नाचता अरे जी आमचो ब्युटिफूल कल्चर हेरिटेज आसा ही सोंपता दोळ्या मुखारच्यान सोंपता इतले तरी चिता फुडले पिळगेचे मातशे तरी चिता नॅशनल इंटरेस्टाचे चिता स्टेट इंटरेस्टाचे चिता त्या संविधानाचे चिता तुम्ही फक्त आपले स्वार्थ चिंतू नाका आमकां मतां पडटली काय ना हे ना ते ना हे चिंतू नाका तत्वां हरशीं व्हडली व्हडली सांगता मरे तुम्ही व्हडली व्हडली तत्वां सांगता आतां खंय गेली तत्वां एक स्टेटमेंट काडपाक जाय तुमचे कडेन सादो भियाता प्रेसाक भितूर वयता काडा मरे स्टेटमेंट काडा स्टेटमेंट आयज गोंयकार जागृत आमी समज जागृत जायना नाल्यार फुडली पिळगी गोंयकारांची उरपाची ना गोंयकार सोंपतलो ह्या पॉलिटिक्सान ह्या जी लॉबिंग केल्ली आसा ह्या वोट बँक लॉबिंग गोंयकार काबार जातलो हांव मागता तुमचे कडेन गोंयकारां कडेन चिता मातशें जे आयज हे भायरसून येवन कन्नडिगा ती जेलेबी करून उलयता पळय कन्नडिगान थंय उलोवन थंयच्यान कितलेशे इंटरव्यू येयल्ले धमक्यो दिल्ल्यो आमकां धमक्यो दिता म्हणून सांगल्या कितें कंप्लेनी घातल्या आनी कितें केला चालूच आसा आमकां फरक पडना आमी जेन्ना भायर सरले पळय आमी चिंतूनच भायर सरले कितें जाता तें जाता आमी घेवन बसपाचें ना म्हणून फरक प्रत्येक गोंयकाराक पडटलो याद धरा आमी क्रांतीची जी जोत पेटयल्या पळय ती जोत फुडें वचना नाल्यार फरक प्रत्येक गोंयकारांक आनी तेंच्या भुरग्यांक पडटलो गोंयकारांक साधारण हे मात तांकां काकूड ना हेच कळटा काकूड ना जेंच्यांनी तांकां रावपाक दिलें जेंच्यांनी तांकां खावपाक दिलें जेंच्यांनी तांकां काम दिलें जेंच्यांनी तांकां धंदो दिलो जेंच्यांनी तांकां सगळें सोपयलें आमचे घरा पासून खाल्ली जागे पासून खाल्ले गोंयकारांक खंय जागे आसा रे आतां व्हडले व्हडले फाल्यां आमचे हितून आसा
कार्यक्रम करपाचे आसा. माझे घर म्हणून कार्यक्रम बीजेपीचे व्हडले बॅनर मागले. कितें गोंयकारांक कितें मेळलें? घरां दितले गोंयकारांक, भायल्यांक घरां दितले. भायल्यांची घरां कोमलदाद, गव्हर्मेंट जॉब, गव्हर्मेंट लँडाचेर. फुडें हे कंटिन्यू उरलें नाल्यार गोंय सोडून आमकां भायर धाडटले, आमकां धांवणेतले हांगासले कांय दवरपाना, काबीज करतले. शेतांत एक कुस्कूट दवरपाचें ना. सो हात जोडून गोंयकारा कडेन मागता, रियलायज जाया, तुम्ही जागे जाया. जागे जायना नाल्यार तेंकां गोंय सोंपोवपाक टायम लागपाचो ना. आतां सोपयतात ते शेटकरांनी पळय सांगलें डायरेक्ट आपूण बसता म्हणून. कितें लज गोंयकारांक, लज दिसता, लज. कित्याक लागून? कित्याक गोंयकार जाय तेंकां खबर आसा आमी उलो मारल्यार सगळे येतले म्हणून. पळय कशें भरता ते कर्नाटका. आनी शाणपणां आमकां सांगता. कोणाच्या जोराचेर? थंय मिडियाचेर बसून गायो मारता. आमी गायो मारल्या म्हणटा. केन्ना हेंकां गायो मारल्या? 14 नंबर 1 हे ते प्रेस मिडियाचेर, प्रुडंट मिडियाचेर बसोन तेणें सांगलें गायो मारल्या म्हणून. खंयची गाय? एक गाय दाखोवची आमी मारल्या म्हणून हेंकां. म्हटल्यार तेंकां जे सत्य आमी उलयता ते तेंकां गाय दिसता. हें याद धरा. आनी तेणेन वयल्यान ते मिडियाचेर गायो मारल्या. ह्या व्हडल्या मिडिया चॅनलाचेर तेणें बसोन थंय गायो मारल्या. सो एक याद धरा, हे चल्लां कितें तें. इट इज प्लॅन्ड. हे जे सरकार येयल्ले आसा हे प्लॅन्ड करता गोंयकारांक सोंपोवपाचे. आयज कितलेशे स्टेटींनी झुजां चल्ल्या, झगड्यो चल्ल्या. कितलेशे स्टेटींनी आपणाचो जागो जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून सांगता. भायर सरता, प्रोटेस्ट चालू आसा. सगळ्याक सेम सिनारियो केल्लो आसा. आनी ह्या सरकार, हो बीजेपी सरकार जो आसा हेंच्यांनी आयज हेंकां घेवन नाचपाक लागलेले आसा. नाचपाक सारखे अक्षरशः नाचपाक लागलेले आसा. आयज ते व्हिडिओ काडटा. तेका जेन्ना प्रश्न विचारलो म्हाजे घर आमकां न्हू म्हणटा. अरे आतां आमकां न्हू म्हटल्यार कितें? आनी मागीर ताका क्रॉस क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हणटा आमकां. तशें नाल्यार बरें आसा म्हणटा, फायदो जातलो नाल्यार. आमकां न्हू म्हणटा म्हटल्यार तुमकां आनीक कितें हाडोवपाचें आसा? हें आतां लिगलायज केलें मागीर आनीक कितें हाडयता? स्लमाचें उलोवन दाखयता. सेंट्रल गव्हर्मेंटान हें हाडलां तें हाडलां म्हणून. अरे गोंयान केन्ना स्लमूच नासली जाल्यार? स्लम तुम्ही क्रिएट केल्या. ह्या घाटियांनी गोंयान येवन स्लम क्रिएट केल्यो. आनी म्हणटा स्लमाक लागून कितें हाडलां, हें हाडलां तें हाडलां करून. आयज फक्त हें राजकारण जे सद्याक चालू दवरलां पळय ह्या मायग्रंट वोट बँकाक लागून. हे भायले जे इनलिगल बस्त्योज करून रावल्या हेंकां रेग्युलायज करपाक. वयल्यान तो सांगता आपणाक रिकल. मनोहर भाईक आपणाक सपोर्ट केल्लो म्हणटा. मनोहर भाईक आपणाक सपोर्ट करून मनोहर भाईक सांगलें आमी हे रेग्युलायज करून आमकां घरां दिवची म्हणून. आनी गोंयकारांनी खंय वचपाचें? खंय वचपाचें? गोंयकारांनी वचपाचें खंय? आमकां सादे हांगा जागे मेळना. आयज इल्लो प्लॉट घेतलो जाल्यार मेळना. आयज प्लॉटाची रेट 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, 1,00,000 जाल्ली आसा. वचपाचें खंय गोंयकारांनी? तुम्ही समज आमचे जागे अशे लुटपाक लागले जाल्यार आनी म्हणटा कितें आमी गोंयकार जाली. तुमकां 15 वर्सांची रेजिडेन्स गावली म्हणल्यार गोंयकार जाली. ती तुमकां हांगाल्यान रेल्वेंतल्यान देंवल्यारूच दिता. हे हो सरकार जो आसा हो तर रेल्वेन देंवलो म्हणटकूच तुमकां सगळे फॅसिलिटी चालू. सो वयता वयता एकूच सांगपाक सोदता, ह्या घाट्याची जितली चूक आसा पळय तितली आमचीय चूक आसा, गोंयकारांची आसा. कारण गोंयकार तो सांगता पळय गोंयकारांनी आमकां दिली, गोंयकारांनी आमकां फुडें येयली. सो आमी गोंयकार आयज चिंतना. रियलिटी आसा, गोंयकार आमी आयज चिंतना. नाल्यार फुडली पिळगेक कांयच उरपाचें ना. आमी आवाज उठोवपाक जाय, आमी उलोवपाक जाय आनी हेंकां तेंचो जागो दाखोवपाक जाय. हेंकां जागो दाखयना न्हू हे आमकां मारतले म्हटल्यार मारतले. 100% हे मारतलेच आमकां. हे आनीक ना. आमकां पळय आयज आमी भोंवता, रातचे दिसाचे भोंवता, आमकां कितलो रिस्क आसा. केन्नाय उडोवपाक शकता. मात आमी भियेना. कोणाक लागून? गोंयकाराक लागून. मात गोंयकारूच ना आमच्या वांगडा जाल्यार फुडें मागीर करपाचें कितें? ओडोनी आमकां, व्हरोनी. फुडें करपाचें कितें? धमक्यो दिता ते कन्नडका रावन हांगा रावन धमक्यो आमकां दिता. आमी तुमच्या धमक्यांक भियेता? तांकां दिसता आसतलें आमी भिवून ओगी रावतले म्हणून. दिया धमक्यो.
आमचेय गोंयकार आसा, तुमकां धमक्यो दितले, आमकां हे करतले, तुमच्यो धमक्यांक आमी भिवपाचे ना. तुम्ही थंय रावा. तो चिंबलाचो एकटो आसा, ताणें धमक्यो दिल्या तुमकां दाखयता म्हणून, रस्त्यार भोंवा आनी हांगा भोंवा थंय भोंवा करून दाखयता म्हणून. दाखय मरे, दाखय. आमी रावल्या कितें दाखयता ते पळोवपाक. आनी इतले जावन बसून कांयच एक्शन जावंक ना. सरकाराचे कांयच ना, प्रोटेक्शन कांयच ना हांगा. प्रोटेक्शन काय, धमक्यो डायरेक्ट सोशल मिडियाचेर डायरेक्ट धमक्यो दिता. तुमकां दाखयतले, तुमकां फोडटले, तुमकां मारतले करून डायरेक्ट. आनी सरकाराचे काय ना. आमकांय पळोवपाक जाय कोणाक हात लायत ते, पळोवपाक जाय हे कोणाक हात लायता, गोंयकारांक कोणाक हात लायत ते, आनी आमचे कोणाक हात लायत नाल्यार कळटले मागीर तुमकां कितें जातलें ते फुडें. आमी पासियेंस काडून रावल्ले आसा, खूब रावल्ले आसा. आनी तुमचे धमक्यो ज्यो आसा थंय रावन दिता पळय तेय पळयलां आमी. आनी हेच्या पयलू कितें जालां पळय तेच्या फुडलें जावपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. तुम्ही समजत की आमी ओगी आसा म्हणून, गोंयकार ओगी आसा म्हणून. गोंयकार ओगी ना, ओगी उठ्ठले गोंयकार. आनी जेन्ना उजो जातलो पळय तेन्ना तुमकां कळटलें, तुमकां मागीर साटली पोटली घेवन पळचें पडटलें. आनी हेच्या पयलू जालां, आमच्या थंय पासून जालां आनी पळोवले साटली पोटली घेवन. आमी आतां ओगी काकूट करून करून तुमकां ओगी रावल्ले. आतां फुडें काकूट करपाचो टायम उरलेलो ना. आनी काकूट केली जाल्यार आमकांच एक लुट्टले आनी आमकांच खाबार करून सोंपयतले. सो गोंयकारांक मागता एकूच की याद धरा, हे आमकां लुटपाक येयल्या, आमकां काबार करपाक येयल्या, आमी आमची फुडली पिगी सोंपोवपाक येयल्या. सो तुमी चिंता आतां की तुमकां कितें करपाक जाय ते. तुमकां हेंकाच लागून सरकार हाडपाक जाय काय तुमकां गोंयकारांक लागून, गोंय राखपाक लागून आनी हेंची दादागिरी आसा ती ट्रॅकार दवरपाक लागून सरकार हाडपाक जाय. हेंच याद धरा चड. आनी सगळ्यांक परत एकदां मागता, तुमचो जो हे आसा तो आउट करा. तुम्ही उलया कित्याक ओगी आसा गोंयकार, भिवन ओगी आसा हेंकां, उलया. तुमचो काडा व्हिडिओ काडून उलया. ह्या सरकाराकूय कळपाक जाय. आनी बीजेपी वाल्यांकूय सांगता हांव, लज दिसना तुमकां हें कितें चल्लां तें पळोवपाक. ह्यो दिन दाडे आमकां धमक्यो, गोंयकारांक धमक्यो दिता, दिन दाडे उलोवन दाखयता. हांगा सोशल मिडियाचेर एक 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 फेक अकाउंट करून घालीत आसा. घाला, फरक पडना म्हाका. कमेंट घालता, ती टीम वॉर रूमान बसले आसतली टीम, आनी ती टीम मेळोन घालता कमेंट. आनी ते कमेंटान भितर वचून पळयल्यार ते फेक अकाउंट कळटा सारखे. आमी लोले न्हू, आमी शिकलेले, आमी पळयल्या, आमी सोशल मिडिया हँडल केल्या. सो बीजेपी वाल्यांकूय सांगता, ह्या ते कोण सोशल मिडिया चलयता पळय तांकांय सांगता, तुमचे जिता, तुमचे फ्युचर जिता, तुमच्या फुडली जनरेशनाचे जिता. जे परिवर्तन म्हणून हाडलेले पळय आयज ते परिवर्तन कशें जाला पळय, कशें परिवर्तन करून गेल्या पळय. सगळे परिवर्तनाच्या नांवान काबार केलें. कळटा तें हें परिवर्तन कसलें जाल्लें तुमचें तें. हे पळय गांवाचे गांव सोंपता, न्हंयो सोंपता, कोळसो हाडटा, धंदे कामां कांय ना. आनी हे घाटी वयल्यान आमकां शाणपणां सांगता. इतले काबार जावनूय वयल्यान शाणपणां आमी आयकुपाची. सोंपले. गोंयकारांक मातशें राग येता जाल्यार मातसो काडा राग, कळटा जाल्यार मातशें चिता. नाल्यार ओगी रावले जाल्यार अशेंच जातलें. हांवूय थंड ओगी रावतालो, मात हें पळोवन तरी म्हाजी आयज तकली म्हणटा ती सटकली. हें पळोवन म्हाजी तकली म्हणटा ती आयज तकली म्हाजी सारकी सटकल्या तेजो तो इंटरव्यू आयकोन. म्हणल्यार आमी कचऱ्या कोतार करून काडले आमकां, सामके कचऱ्या कोतार. गोंयकारांक कांय ना, व्हॅल्यू उरोंक ना. मातशें चिता गोंयकारांनो, हांव आनीक चड उलयना. न्हीद पडपाची ना आयज रातची म्हाका तो हें पळोवन इंटरव्यू. हेंच्यांनी न्हीद ओडयल्ली आसा गोंयकारांची आनी फुडेंय ओडयतले आमी समज चिंतना जाल्यार. सो विचार करा आनी विचार करून फुडें कितें आसा तेजो निर्णय घेया. देव बरें करूं.